आयचो विशय आसा बदलतो काळ आणि संवसारीक शांतिकाय. काळ बदलता आनी बदलत रावतलो. थोडो थोडो बदल जावप हें साहजिकच आसा. पण जो बदल ताकतिकेन म्हळ्यार सुपरफास्ट घडून येता तेन्ना तें वेगळेपण जाणवता. ताजेर विचार करप जाता. कारण जशें आमचें वय वाडटा त्या वयामानान तो बदल आत्मसात करतना थोडें कठीण जाता. चड करून जी पिढी 60 कडेन पावल्या ही पिढी खरीच नशिबान जांकां सगळे आधुनीक बदल पळोवन ती वाडली. जशे टॅलिफोन टर्न कॉल ते आतांचे मोबायल, टीव्ही वयले 2च चॅनल ते आतांचे शेकडो चॅनल, तरेतरेचे वाहनाचो आतां वापर, तंत्रज्ञानाचो विकास, जशे बँकेचे वेव्हारान कंप्युटर आनी व्यापार खरेदीचे पयशे दिवपाक सुद्दां मोबायलाचो वापर. 30-40 वर्सां पयलीं म्हणजेच आमच्या जुवानपणान जशें जिवीत आमी जगताले ते आमच्या भुरग्यांक सांगल्यार तांकां फकाणां दिसतात. 40 वर्सां पयलींचें जिवीत याद जाली की हे बदलिल्ल्या काळाचो विचार करून बरें दिसता. पण आमकां हो बदल आत्मसात करतना मातशें कठीण जाता. काळ बदलला म्हणजे खूब सुदारणा जाल्या. ही सुदारणा मनशाक कितलीशी शांती दिता होय बी विचार करपासारकोच एक प्रश्न. कांय विचाराचेर वेवस्थीत विचार केल्यार वाट जरूर मेळटली. पण जाणीवपूर्वक हाताळले जाल्यार मनाक शांती मेळटली. हे बदलिल्ल्या काळाचो स्विकार करूनच पावल घालचें पडटा. 40 वर्सां पयलीं अभियांत्रिकी आयुधां कमी आशिल्लीं, रस्त्यार वाहनां कमी आनी पयस कम्युनिकेशन म्हणजे कळवणी जावपाक पत्रव्यवहार आनी फोन म्हणजेच पोस्ट ऑफिस आनी BSNL ऑफिस कार्यरत आसताली. पण फाटल्या कांय वर्सां काळ इतलो वेगान बदलला की हे विशयाचेर विचार केल्यार मनात बरेचशे विचार येतात. आनी वर्सां फुडें वता तशी सुखसुविधा वाडत आसा. भायर वचपाक मोबायल, भोंवपाक वाहनां, आयतें भायलें हाडून खावपाक जेवण आनी जायते सुविधाचो परिणाम मनशाच्या जिविताचेर घडत रावला. त्या खातीर काम नेटान आनी फास्ट जाता. कितें जाय तें आयतें मेळटा म्हणून खंयच्याय गजालीचेर रोखडो निर्णय घेवप आनी फुडें वचत रावप ही एक जिवीत जगपाची स्टायल जाल्या. हातून आपलें काम जालें की आनंद जाता आनी फुडें फुडें पळयत वाट चलप अशी एक सदची संवय जाल्या. पण जेन्ना रोखडो रिजल्ट मेळ्ळो ना आनी काम आयतें जालें ना जाल्यार ताण म्हणजे स्ट्रेस वाडटा. मनस्थिती चंचल जाता, अस्वस्थपणा जाणवता आनी राग भंय अशे दुर्गूण संचारतात. फुडाराचो निर्णय घेवपाक कठीण जाता. असो हो बदलत्या काळाचो परिणाम तरूण पिढीचेर जाता. वेळ फुडें वतलो आनी काळ बदलत रावल्यार सुद्दां आमकां शांतता कशी मेळटली हो विचार मनांत आयल्यार सुद्दां खुबश्या प्रश्नाचेर विचार करप जातलो आनी प्रश्न अवश्य सुट्टले. आमची भारतीय संस्कृती आनी परंपरा खूब महान आसा. आमच्या भारताचें तत्व ओम म्हणजेच जग. हे एकाच शब्दान सगळे जगाचो समावेश जाला. देवाच्या अस्तित्वाक मानपी आमचो देश प्रत्येक प्रार्थनेन ओम शांती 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 अशें देवाक नमस्कार करून म्हणटात. म्हणजेच सगळ्या ब्रह्मांडान शांती जावची आनी जगाचें कल्याण जावचें. हे कल्याणान प्रत्येक जाणाचो समावेश आसा आनी जावंक जाय. ओम हे शब्दानच जर जग आसा जाल्यार आमी एकठांय वावरूंक जाय आनी जगाची शांतिकाय म्हणजेच आमची सगळ्यांची उदरगत. भारतान भरपूर संतांचो जल्म जालो आनी तांणी बरयल्ले श्लोक आनी ग्रंथ आमकां हेंच सांगतात. हे विश्वची माझे घर. हे एकाच वाक्याचो आमी विचार केल्यार आमकां कळटा की आमच्या स्वता पुरत्या विचारान प्रगती जावपाक अशक्य. आमच्या ग्रंथाची शिकवण आमकां हेंच सांगता. महाभारत रामायण हे ग्रंथाची ओळख आमकां ल्हानपणांतल्यानच कथेंतल्यान करून दिल्ली आसा. आमचो ग्रंथ महाभारत हो तर इतलो महान. भगवद्गीतेन श्रीकृष्णान अर्जुनान जें कितें सांगलां ताजोय अर्थ होच. शांतिकायेन विचार करप. रणांगणार कितलोय कल्लोळ जालो तरी श्रीकृष्ण अर्जुनाक तकली शांत दवरून विचार करपाक सांगता. म्हणजेच
युद्ध करपाक सुद्दां मनाची शांती लागता. शांत मन म्हणजेच शांत विचार. होच एक उदरगतीची वाट चलपाक बरो विचार. मुखार कसलेय प्रसंगाक मनाची शांती बिगडपाक दिवपाक जायना. विचार उदरगतीच्या वाटेन आसलो आनी स्वता पुरतो नासलो जाल्यार सहज कल्याणाची वाट मेळटा. मनीस कितलोय आधुनीक जालो तरी देवाचे अस्तित्वाक मानता. स्तोत्र, भजन, कीर्तन हातूंतल्यान आमी देवाची प्रार्थना करतात. बरे विचारांचो स्विकार करतात. देवीची प्रार्थना आमी करतात. देवी म्हणजेच दिव्य रूप, म्हणजेच आमकां उजवाडा कडेन वचपाची प्रार्थना. एकच श्लोक देवीचो जो आमकां खुबशे ज्ञानान भर घालता, तो म्हणजे सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते. हातून आमची प्रार्थना अशीच की देवते, तूच सगळ्यांचे मंगल करणारी. हांव शरण येवन तुका नमस्कार करतां. म्हणजेच सगळ्यांचें कल्याण कर आनी तातूंत हांवूय आयलें. जगाक शांती मेळची ही प्रत्येकाच्या विचारान बांदिल्ली आसूंकूच जाय. मनशाच्या मनात एकामेका विशयी प्रेमाची आनी एकात्मतेची भावना आसताच. तशेंच हीच भावना आनी देवाचें अस्तित्व जगपाक जात्रा, सण, परब आमी मनयतात. आमी एकामेकाक थंय मेळटात, बऱ्यो गजाली उलयतात. तातूंतल्यान आपणेपणाचो विचार वाडटा. अशे रितीन एकत्रीत जावन प्रार्थना, भजन करप हाचो उद्देश होच की आमी एकत्रीत जावन जीवन जगुया आनी शांतता राखुया. देवाक भजून एकामेका कडेन सद्भाव वाडोवया. म्हणूनच लोक मेळून एकत्र जावन प्रार्थना करतात. आनी अशेंच फेस्त, जात्रा, उत्सव, कालो हातूंतल्यान हे समाजाची उदरगत जावपाक शक्य जाता. म्हणजेच सगळीं मेळून मनयतात तोच उत्सव आनी एकत्रीत भावनेन समाजाची उदरगत घडून येता. अशाच प्रकारे प्रत्येक घरांत उदरगत जाल्यार गांव मेळून प्रांत मेळून देश आनी देशाची उदरगत जाल्यार जगांत त्या देशाचें अनुकरण जाता. म्हणजे पूर्ण संवसारान बरे घडणुकीची वाहवा जाता. जागतीक कल्याणा भितर हांव येता. आपूण एकटोच वेगळो न्ही आनी एकटोच मनीस कांयच करूंक शकना. वेगळो प्रांत, वेगळी भाशा, वेगळी संस्कृती हे सगळे सांबाळून प्रगतीची वाट एकवटान धरली जाल्यारच सगळी कडेन शांतता पसरतली. प्रत्येक मनीस हो देशाचो नागरीक. काळ बदलता तो आमी आपणावया. म्हणजेच काळा प्रमाणे आमी बदलूंक जाय. आतां संगणक युग आनी डिजिटल जग जालां. ताजो स्विकार करून आमकां फुडलें पावल घालूंक जाय. हे बदलते काळान तग मारपाक सगळेच आपले परीन काम करतात आनी प्रगतीची वाट चलूंक सोदतात. बदलत्या काळाचो परिणाम आजच्या तरूण पिढीचेर दिसून येता. आधुनीक बदल तंत्रज्ञानान खूब जाला. हो बदल स्विकार करतना आमच्या तरणाट्यांनी स्थिर वाटेन पावल घालें जाल्यार तांची उदरगत जातली. आजचे भुरगे हेच देशाचे खांबे. तांचो फुडार बरो जाल्यार सगळे वाटेन देश फुडें पावतलो. हे खातीर सकारात्मक विचाराची पुंजी आमचे तरणाट्यांचे भविश्य उज्वल करतले. सकारात्मक विचार मनशाची मानसीक स्थिती स्थिर दवरपाक मदत करतात. जें काम हातान घेतलां तें करपाक शक्ती येता. म्हजे कडेन जातलें आनी हांव करतलों अशें मनांत दवरून उमेदीन जें काम केलें तें फळादीक आनी मोलादीक जातलेंच. क्रिएटीव शक्ती आपसूक तयार जावन काम करपाची चालना मेळटली. आजच्या स्पर्धात्मक जगान आमचे भावी पिढीचो फुडार बरो जावपाक खूब विशयांचेर लक्षपूर्वक विचार करपाची गरज आसा. चड करून घरांतले आवय बापूय. मुख्य विशय म्हणजे भुरग्यांचें शिक्षण, संस्कार, वाचन, गुरूचो आनी व्हडल्यांचो आदर करप हे सद्गुणाचें आचरण जावंक जाय. आनी हें आचरण आपलेच घरांतल्यान जावंक जाय. आमी म्हणटात की घरांत भुरग्यांचे संस्कार बरे जावंक जाय. हे खातीर आवय बापूय आनी भुरगीं थोडो वेळ तरी भरभर घरांत आसूंक जाय.
एक कडेन बसूंक जाय, बरें बरें उलोवपाक जाय, कितेंय तरी, पण एकोप्यान गजाली जावंक जाय. घरचीं कामां केन्नाच सोंपनात, तरी तातूंतच थोडो वेळ काडून सगळीं जर बरोबर रावून एकामेकाक थोडो वेळ दिवप जालें जाल्यार हातूंत एकोप्याचें वातावरण तयार जाता आनी घरच्यांक एकामेका बरोबर रावपाची आवड तयार जातली. घरांतल्या सुसंवादान मनीस घडटा आनी नातें पक्कें जाता. आजच्या बदलत्या काळांत कुटुंबां ल्हान जाल्यांत, मनशाच्यो गरजो खूब वाडल्यात, शिक्षणाचो खर्च वाडला, घोव बायलेन नोकरी करून खुबश्यो घरच्यो गरजो भागतात. शिक्षण, नोकरी आनी सगळ्यांचे टायम बेस्ड प्रोग्राम आखचे पडटात. आपल्या पुरतो विचार करपाची संवय आजकाल चड जाल्या. त्या खातीर हांवें कितें करप आनी तुवें कितें करप म्हणजेच तूं आनी हांव, तुजें आनी म्हजें अशे विचार वाडल्यात. प्रत्येक जाणाक आपल्या विचारांनी स्वतंत्र जावचें अशें दिसता. घरची जबाबदारी कोणें घेवप हाजेर सुद्दां खूब बाचाबाच घरांत जाता. तेन्ना परिणाम असो जाता की खंय तरी माणुसकीचें नातें हालता आनी फुडें वचपाक शक्ती कमी पडटा. सद्या बदलते काळांत सगळ्यांत व्हडलो बदल म्हळ्यार मोबायल. हो व्हडलो बदल मोबायलान घडोवन हाडला. मोबायल हो इतलो जरुरीचो जाला की ताजे शिवाय तरणाटे पिढीचीं कामां जायनात आनी तांकां सूख लागना. सगळीं कामां ताजोच उपयोग करून बेगोबेग जाता हो समज रुजला आनी तांकां ती संवय जाल्या. कोणाच्याय घरांत भुरगे जेवपाक मोबायल हातांत दितात. तांकां भुरग्यांक आवडीचे प्रोग्राम दाखयतात आनी भुरग्यांकय आवडीचे प्रोग्राम खबर आसतात आनी तांकां तो मोबायल वापरपाकय कळटा. मनशा परस मोबायला कडेन मैत्री चड जाल्या. घरांत आसून एकामेका कडेन उलोवपाचे परस प्रत्येक जाण मोबायल घेवन बसतात. सगळ्यो गजाली मोबायलांतल्यानच जातात. त्या खातीर घरांतले मनशांचें एकामेका कडेन उलोवप कमी जालां. घरांत जाणटे आनी भुरगीं आपआपल्या कामांत गुंतल्या. भुरग्यांचें थोडें शिक्षण सुद्दां गुगलाचेर पळयतात. भुरगीं शाळा कॉलेजीच्या शिक्षणाक सुद्दां आपले गुरुजी शिवाय गुगलाचेरच म्हायती घेतात. मोबायल हो एक प्रकारे सुविधा जाल्या जाल्यार थोडीशी घरच्या वातावरण बिगडपाचें एक साधन जालां. सगळ्यांचो मानसीक विकास जावपाक घरचे पालक आनी भुरगीं एकोप्यान बसून एकामेका कडेन सुसंवाद करपाची आज गरज आसा. निदान घरांत जेवतना घरांत सगळीं बरोबर आसप हो एक नियम आसलो जाल्यार खूब बरें जातलें. कारण एकामेका कडेन उलोवपाची, एकामेकाक क्वॉलिटी टायम दिवपाची संद त्या वेळार मेळटा. घरच्यांनी एकामेका कडेन कितेंय घडिल्ल्यो खबरी उलोवप, थोडे जोक्स मारप, दुसऱ्या दिसाची आंखणी करप हें सगळें शक्य जाता. घरच्या नात्याची वीण पक्की जाता. काळ कितलोय बदललो आनी बदलत रावतलो. आमी काळा बरोबर मुखार पावतलीं, पण आमची संस्कृती आमी विसरूंक जायना. जिणेंत जे गोश्टीक म्हत्व आसा त्यो त्याच परीन हाताळूंक जाय. आपलो मानसीक भंग जावंक जायना हें सामकें जरुरीचें. जसो एकच श्लोक खूब बरो विचार दिता. असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय. म्हणजे आमकां अज्ञाना कडल्यान गिन्याना कडेन आनी काळखांतल्यान उजवाडा कडेन व्हर. भारतीय तत्वां आनी संस्कृती प्रमाणें परतें हांव म्हणटां, ओम म्हणजे जग आनी ओम शांती म्हणजे जागतीक शांती. स्वता प्रत्येकाक शांतीचें म्हत्व हें कळूंकूच जाय. आपूण हे जगांतलो एक मनीस म्हणून आपली जबाबदारी शांतीचे दिकेन वाटचाल करपाची हे जिवनाचें तत्व मतींत दवरून पावल घालूंक जाय. आमचे संतांची शिकवण आनी ग्रंथ हे आपले जिवितान आचरणान हाडले जाल्यार कसलेय जागतीक प्रश्नाक सज्ज रावपाक आमी शिकतले आनी केन्नाच फाटीं पडचे ना.